भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसावण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. तवळ जेजू जुआंव लागचें स्नान घेवचे खातीर गालेलिया तावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो. पूण जुआंवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसता, तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव कबूल जालो आनी जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या परी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशा तावन एक ताळोय हे परी आयकलो, हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. फांत्याफाराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे भोव भाग्यवंती आंकवारी मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतच पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपी देंवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपल्या मोगाचो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू थंय नवो भावार्थ, जिवो भावार्थ थीर आनी बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमखंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तेर जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता। काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुग्दलो म्हणटास मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही कोबार जेजूक तिळसिता। जेजून तिका स्त्रिये तुजो हुस्को म्हाका कित्या, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना म्हूण जाप दिली। तरी मोरी साकरांक जेजून सांगिल्लें करूंक सांगता। मोरयेच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिचो आसलेलो भावार्थ व्यक्त जाता। तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनांत बदलिता आनी लग्नाच्या कारभारांक उंची वायन दिता। हें अजाप देखलेले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात। आमच्या जिवितांत भावार्थाचो, भरवसाचो, मोगाचो, बोगसाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तवळ तवळ उणें जाता। तर आमी तवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शगुनी जिणी जियोवंक आमकां आदार दिता। सुर्यस्सू आपल्या न्हेसान कशें आशिल्ले भोव भाग्यवंत अंकवार मोरये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विसारिनासतनाच तुवें येदें व्हडलें अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली। तर तुजी ससाई अत्रेगान मागतेल्यांची आमची मागणें आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन बरो। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदेन तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकोळतेची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, जेजू देवाचें सर्गीचें रास परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जेजू नजरेतांत रावलो ना, बगार जाबलोन आनी नाफ्तालीचे गडी भितर गालेलिया सरोवराच्या वेळेर आसलेल्या काफारनाव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाईया प्रवाद्यान म्हणलें तें. काळोखांत जियोवच्या लोकान देखलो एक व्हड उजवाड, मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावला. उपरांत जेजू तांच्या सिनोगोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सरउतराची पिडाशिडा गूण करीत आख्ख्या गालेलियांत भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टांतल्यांक, दुखीन वळवळतल्यांक, देंवसार लागल्ल्यांक, मोरलोक आशिल्ल्यांक आनी आर मारिल्ल्यांक लोकान ताचे सरशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. चंद्र आपल्या पांया तळा आसलेले भोव भाग्यवंती आंकवारी मोरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातल्ली जाल्यार आमी जल्मोन फायदो नातल्लो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मोरोन आसता. जेजूचे कुरपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मोनचें भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्घा दिता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता। इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुवांवक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो। मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धवें जालें आनी आपले दोग जाण ताचे लागीं संभाशण करतले। ते मोयजे आनी एलिया ते महिमेन बरोवन परजळटले। ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयतले। हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले, पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखलें। ते दोग जेजूक सोडून वचचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें बरें, आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोयजेक आनी एक एलियाक। आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेनासलो। अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले। तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका। 12 नेकेत्रांच्या परजळेन मुकटायल्ले भोव भाग्यवंत अंकुर मरये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सोडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली। आमी तुजे मजतीन जेजू सोवें कश्ट मरण स्विकार करिशें आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशें कर। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदेन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकोळतेची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. वेळ लागीं पावतस जेजू जेवणाक बसलो आनी ताचे सवे धर्मदुती पोसले. तो तांचे लागीं म्हणालो, हांवें कसोसच्या आदी हे पास्काचें जेवण तुमच्या सांगाता जेवी जाय म्हूण हांव भोव चड आशिल्लो. हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजान हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्घा दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हें म्हज्या उडासाक करा. तशेंच जेवण जातच काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो करार, तें रगत तुमचे पासून वारोवचें आसा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उडासाक करा. मोरये आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुज्या कुडीन सांबाळ्ळोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या भावार्थान भावार्थाच्या बापा आब्राहमान इसाकाक धैर्य दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारान सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर माये. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. कर। संतेसम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर। भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर। पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर। देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर। भोवनी तळी माये आमा पासत विनाती कर। कत्नातले माये आमा पासत विनाती कर। आपोट माये आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये आमा पासत विनाती कर। सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर। सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर। बोशानी अंकवारे आमा पासत विनाती कर। मना पात्र अंकवारे आमा पासत विनाती कर। परगटंक फावो जाल्ले अंकवारे आमा पासत विनाती कर। पदवेदार अंकवारे आमा पासत विनाती कर। दयाळी अंकवारे आमा पासत विनाती कर। विश्वासी अंकवारे आमा पासत विनाती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जनवायच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर। आत्मिक फलंगना आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। दाड्याच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर। पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे भुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आधारा आमा पासत विनाती कर। बडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। अंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर। सोमेस्त संत भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गीं घेतिल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कोटमाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोळत आमची कर। तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वाक्य 20 तावन 20 आनी 6। जेजू म्हणालो, देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी परिजेवांचे धर्मदृश्टी पास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचिनात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, जिविशी मारिनाका, जो कोण जिविशी मारता ताका निती सभेचे झडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडिजय, आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडिजय, आनी जो कोण ताका अरे पिश्या म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासाजय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोडू. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोडतीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा, नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत तुका पारयांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतत हांव तुमकां सांगतां, पयशांक पयसो फारीक करीसर थंयचो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतार हें. पवित्र सभा आज पादवाच्या सांत आंतोनीची परब संभ्रमता. आयचे सुवार्तेंत नितळ आनी बोगसण्याच्या स्पिरितान वाडोवंक उलो दिता. पवित्र एवकरिस्त जेजूच्या बलिदानाचो संभ्रम. हें बलिदान संपूर्ण आनी अर्थभरीत करीचें सर वांटो घेवच्या हर एकल्याचें काळीज नितळ आसाचें. हेरा थंय एक बरो संबंद आसा करूंक आनी तांचे थंय मायामोगान जियोवंक असाध्य तर भेटोवचें बलिदान एक दिसपडती करणी जातली. आमचें बलिदान अर्थभरीत जायजे तर आमी हाडिल्ली काणीक वेदी मुखार सोड भावा भयणी कडेन राजी जावंक जेजू स्पश्ट तरान शिकयता. मनशा जिवीत एकसुरें न्हय, आमी देवाच्या संबंदांत आनी सांगातपणान जियेता. आमी बऱ्या संबंदान जियेल्यार तो दृढ जाता. भावा भयणी थंय पाड जाल्लो संबंद देवाच्या कुशेक वेचे वाटेक एक अडकळ तर हेरां खातीर बरें आशेवंक, बरें मागोवंक आनी बरें करूंक जेजू आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं. कुटुंबाच्या मागणे वेळी बाळोक जेजूचें नोवेन. बाळोक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकत नातिल्ल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोवंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तूंच तें बापाचें उतार, तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदरा जेजू, आमची पातकां बोगशी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अणवरां पयस कर, देंवसाराच्या कुतांत्रातावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर खंयचेंय नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर कालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळटीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत आसत दिनय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी, अशें सगळ्या काळजान, करणेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कर सदांच तुका महिमा दिशें कर. ये सोम्या, तुज्या नांवाचें भें आनी मोग आमकां सदांच दी, कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीचेर आशिल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळटाय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद सासणाच्या सासणाक. तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर, कित्याक तुज्या दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याक असो पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत माये मरये मारिफात आनी तुजे मोगाळ सेवा केल्ल्या सान जुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें तूं आयक. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर भक्तिकांचेर जेजू बाळकाची दाराळ बेसावां आमी मागया. मरिये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांच्या घरांनी शांती, समाधान, समृद्धी फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. नमनांक मोरये, देवपुताचे माये, आज बोडव्यांचे रानये, आमचे व्हडशे काये, आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वागय, देव भिरांतीन वाडय, जेजू सरशीन पावय, मागता तुजी साय, आमची विघ्नां निवराय, आमच्यो ताळण्यो धांवडाय, जैत व्हरूंक दी घटाय, पडल्यार बेगीन उठय, आमच्यो सांकळ्यो तुटय, कुरपेन परतून नेटय, देव मोकाळजान सजय, अनंत देवा बापाक, ताच्या एकल्याच पुता, आनी पवित्र आत्म्याक, ते गातय एकल्या. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां, भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.